वयता हांव खूब तेंपान चलयता भंयसो दिसता मुगो सो गाईज पळया बेस्ट केला सामकें. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं एकदम बेस्ट आसा. सो टायम जाल्लो आसा 9:30 आनी मातसो हांवें बेगीन आयज व्लॉग स्टार्ट केला कारण हांव न्ही आयज मम्मीगेर वचपाचें. सो भाव येतलो म्हाका व्हरपाक, व्हडलो भाव येतलो. सो कामां आशिल्लीं ती हांवें बेगीन आयज केली फास्ट सारण बीन सगळी मारली, च्या बी घेतली आनी म्हटलें आतां व्लॉग स्टार्ट करया म्हटलें. आनी आतां नातलाची सुटी न्हू, सो सगळ्याक सुटी पडल्या बाबूक बी. सो दीदी म्हणपा लागले आपूण मम्मीगेर वचपाचें म्हणून रावपाक एक दीस. सो हांवें म्हटलें हांव बी येता गो म्हटलें, हांव आसाच न्ही घरा. बट हांव रावपाना, हांव सांजचें येतलें घरा, करीश येतलो म्हाका व्हरपाक. आतां तो म्हाका पावपाक ना कारण तो कामाक गेला न्ही, फर्स्ट शिफ्ट गेलो तो. सो म्हटलें भावाक की तूं यो म्हटलें व्हरपाक. सो तो येतलो म्हाका व्हरपाक आनी मागीर सांजचें मागीर हांव येतलें, मागीर करीश येतलो न्ही व्हरपाक म्हणून. आनी मम्मी बी म्हणपा लागली ती भाभी बी, दोनी भाभी गेल्या मम्मीगेर, तेंचे मम्मीगेर. सो भुरगीं बी कोण ना, ती मामागेर गेल्या. सो मम्मी म्हणपा लागली आमकां सामको बेजार येता म्हणपा भुरगीं ना न्ही. आनी तेंकां सामकी संवय जाल्या न्ही आतां भुरग्याची बी, मम्मीक बाबाक बी. सो म्हटलें आमी येता म्हटलें, बाबू बी आसा न्ही कृष्ण, आनी तेजो बी दीस मागीर बरो वयता मागीर थंय बी सगळीं मेळटा न्ही, बाबू मेळटलो, मयांक बी आनी मनीश बी. सो म्हटलें येता म्हटलें. सो आतां हांव मम्मीगेर वचपाचें आनी आतां डायरेक्ट तुमकां थंय मेळटा मागीर. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. सो गाईज आतां जाल्ली आसा 3 आनी हांव वदळ पावलें मम्मीगेर. 11:30 अशें सुमार पावलें आनी 10 म्हटल्यार आयलो म्हाजो भाव. मागीर तो बसलो मातसो, मागीर हांवें मातशी म्हाजी बाकीची कामां केली आसली ती आनी मागीर हांवें भायर सरली. आनी हे दीदी मनीश बी आयला. हाय. कसली सुटी रे तुका? क्रिसमस 10 दीस. आनी केन्ना स्कूल? 3 तारखेर स्टार्ट खंय? डायरेक्ट न्यू इयरा वचपाचें न्ही रे? आनी होमवर्क मात भरपूर दिला खंय. हेज्यानूच चड दीदीक चड टेंशन होमवर्काचें. आतां वचोन होमवर्क करपा मरे. फाल्यां वचपा ती घरा आनी हांव सांजचें वचपाचें. आनी जेवली बी आमी आत्तां जेवल्या, लेट जेवल्या, गजाली सोंपना आमगेल्यो. 2:30 जेवल्या आनी मम्मीन आयज बी चिकनूच केला आनी पुलाव करपाचो आसा. दीदी आहा न्ही, सो सांजचें आमी आतां पुलाव करतलीं. मागीर म्हटलें आतां म्हटल्यार लेट जातलो न्ही, लेट हाडला सामान बी आनी चिकन आनी पुलाव म्हटल्यार जावपाना आनी आमच्यो गजाली बी मागीर सोंपना. आनी बाबू आसलो न्ही, बाबू आसले की मागीर ती बाबू फाटल्यानूच उरता जेवण बी. मागीर चिकन कशें करून केलां मागीर. सो आतां दीदी बी आसा, सो आमी मागीर सांजची पोवया ते पुलाव बी करतली आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां आमी मयंक आमचो तो म्हाका तेकला लांब जाता तो सामको. आतां 9थाक तो, आतां 9थाक बोर्ड एग्जाम केल्या म्हणटाली. बट तुमकां ना न्ही रे? ना, 10थाक तेका स्टडी करता तो. बूक बी घेवन आयला आनी आमी आयले जिरोवपाक. जेवले ते मागीर पुलाव खावपाक जाय न्ही आमकां म्हणून दीदी. सो एक आतां रावंड मारता आमी. चावी घेतले गो गाडयेची, घेवन यो. हांव बी मारता रावंड. कितके तेंपान चलयता तशें. वय हांगासर बारीक रोड आसा न्ही, थंय ट्राय करता. करिशा खबर ना, सांगोन तेका गाडी बी चलयतलें म्हणून. आसूं कांय म्हणपा ना, दीदी बी आसा न्ही. सो आतां वयता हांव खूब तेंपान चलयता भंयसो दिसता मुगो. आसली मरे. कितें आयलें रे धांवोन? टर्न घेता. तरी सामकी हातीर बसोना, कडकडूच येता. हायवे कोण व्हरता हायवे? यो चल. तू बसता? सो जाले आमचे 2-3 रावंड मारले. जाता, मातशी संवय जावपाक जाय आसली न्ही, सो बरें जालें ट्राय मारली ती. जालें मागीर म्हागे तशेंच उरतलें मागीर करून. सो म्हटलें ऑफ रोड आहात न्ही मातसो, सो थंय चलोया म्हणून. आनी हो
व्हिडिओ काडपा लागून बाबडो धांवत आयलो न्ही रे आसूं आशिल्ली बट आसूं आतां वयता आमी बरें दिसलें तुका धांवोन जिल्लें तें जेवल्लें तें चिकन काय खायना आसूं आमी पुलाव करया वचोन आतां वयता घरा आतां पुलावाची तयारी करता पळयता रेसिपी शूट करपा मेळ करता जाल्यार करपाना आनी बाबू मम्मी कडेन आसा मम्मी कडेन न्हिदला सो मम्मी आसा न्ही सायडीन सो सायडीन कोण आसल्यार न्हिदता तो ही तुमी पळोवपाक शकता बरी दिसता फुलां नांव खबर ना म्हाका बट हांगा न्ही भरपूर जाता कांटे आसा पूण तिंका हे पळय येदे मोठे आसा कांटे बट पळोवपाक बरी दिसता सो तुमकां बी नांव खबर आसा जाल्यार प्लीज सांगा म्हाका आनी एक हांगा आसा तुरो कसो बरी दिसता पुलावाची तयारी चालू आसा आतां भाजयो बी शिनून घेतल्या आनी मोको बी अबो अशें काडपाक जाय आतां कॉर्न्स आनी शीत बी अबे रेडी जाता रायस पुलावाचे आनी तितून न्ही आमी अबे मसाला बी घातला म्हटल्यार मिरयां घातल्या मागीर दिसता तुमकां अबे तिकी मागीर लवंगां अशें घातलें न्ही मागीर बरो फ्लेवर येता मागीर रायसाक आनी टेस्ट बरो लागता म्हणून मुद्दम शिजता आसतना न्ही घालपाक जाय आनी अबे लिंबू बी घातला लिंबू घातलो न्ही जाल्यार मागीर शीत मागीर मोकळें जाता अशें दसना मागीर चिकटना म्हणून लिंबू घालप आसता तो गायस तुमी पळोवपाक शकता भाजी आमची रेडी जाली आनी आतां ते मिक्स करपाक जाय शीताक सो मिक्स करता आनी दाखयता तुमकां आनी अशे तरेन जाला आमचो पुलाव रेडी वाव डेकोरेशन बेस्ट केला हांगा क्रिसमस वाइब्स सो गायज हांव आसा आतां फोंडे आनी हांगा न्ही बरें डेकोरेशन केलां क्रिसमसाचें सो म्हटलें तुमकां बी शेअर करया म्हटलें दाखयता तुमकां सो गायज पळया बेस्ट केलां सामकें उदक वत्ता क्रिएटिविटी बेस्ट स्टोरी ऑफ क्रिसमस बेस्ट केलं सामकें बेस्ट खूप आवडलें म्हाका क्रिएटिविटी न्ही मायंड ब्लोईंग म्हण हाय म्हण मरे हाय हाय आवयस आवयस म्हटलें मरे आयज सामको खुश आसा तो दीसभर खेळ्ळा तो आयज न्ही रे भैया वांगडा आनी दनपारां मागीर आई वांगडा न्हिदला हाय हाय
काकणा बी शेणेली मरती आ काकणा शेणेली मरे करीश तेजो ताळो मातसो दुखपाक लागला म्हणून तो बेस्ट हाय म्हणटा तुमका आता नी थंडीच कशी म्हणून जाणकोण हांवें खूप जाणां नोटीस केला की ती थंडी पडटा न्ही तिंचो आता थंडी पडली सकाळ फुडें बी कोण वयता न्ही आनी अशी सुद्धा भायर सरली न्ही रोखडो ताळो सामको हे जाता दुखपाक लागता सो थंडीच असो विंटर सिजन असो कसोसो आयलो दीस इयर सामको ताळ्याचेरूच एफेक्ट करता म्हाजे नेबर आसा तेंची सुद्धा तेजो बी तसो ताळो दुखता म्हणटा ते आनी दुखीन जोर येता म्हणटा म्हाजे बी तशेंच जाल्लें न्ही म्हाका बी तसोच जोर आयलो ताळो दुखतालो सामको आनी न्ही म्हाका अशें दिसता की ताळो दुखप म्हटल्यार सामकें वर्स्ट म्हणून कारण ते गिळपाक जायना उलोवपाक जायना एटलिस्ट तो जोर येता तरी बरें बट तो ताळो न्ही आंग बी दुखता ते तरी बरें बट ताळो न्ही अब माड तुगेलो माड खंय पावलो रे तो आ आनी आयज फक्त दनपारां मातसो न्हिदला तो आई वांगडा मागीर न्हिदोन तो बी 1-2 वर न्हिदला आसतलो आतां घरा वचोन न्हिदतलो तो न्ही रे न्हिदतलो मरे सो गायज आता जाल्ली आसा 7:30 करीश डायरेक्ट आयलो म्हाका व्हरपाक आनी हांव मागीर आनी व्हिडिओ ब्लॉग मागीर शूट करूं ना आनी आतां म्हटलें ब्लॉग एंड करुया म्हटलें आनी पुलावाची हांवें रेसिपी गाडी येता आनी न्ही हांवें पुलावाची रेसिपी आनी अशी लॉंग शॉर्ट म्हळ्यार इन शॉर्ट दाखयला कशें कितें तें रेसिपी अशी शूट करूं ना जेन्ना हांव घरा करतलें न्ही पुलाव तेन्ना शुवर तुमकां हांव रेसिपी शेअर करतलें पुलावाची आनी तुमी बी सांगा इफ तुमकां जाय जाल्यार रेसिपी पुलावाची रा रे बा जाल्यार हांव शेअर करता मागीर रोखडेंच आजून आतां हांगासर हांवें चड करूं ना मातशें शॉर्ट केला मदींच बाबू धरपा वयतालें हांव भायर आनी मदींच ते काम बी करतालें मातशें हें बी शिनपाचें बी मातशें केलें मदींच भायर सरलें अशें मदींच उलोवपाचें सो अशें करून मातशें शूट केलां हांवें सो फूल रेसिपी शूट करूं ना कितें जालें राव मरे असो रा भायर पळय भायर लायट आसा पळय लायट पडटा पळय भायर सो गायज आनी न्ही हांवें खूब तेंपान बायक चलयली स्कुटर सो खूब बरें दिसलें म्हाका सामकें आतां चलयतलें हांव कधीच ते पयलें मरे हांवें मुद्दम तुका लागून शॉर्ट व्हिडिओ घातलेली पळोवपाक जाय म्हणून कामां सुटोन रोखडोच सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो राम रे बाबा आनी तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक आनी जी कोण न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाज्या ब्लॉग्स व्हिडिओज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक तुमचे आशिर्वाद जाय तुमचो सपोर्ट जाय सो बेगीन म्हाजे सबस्क्रायबर कंप्लीट जावनी तुमच्या आशिर्वादान अशें मागता हांव आनी आतां मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय कर बाय